मोगळो जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं हाजीर आसाय म्हूण आमी सोत मानता. आमी तुका नमस्कार करूंक येवंक सोदता. पूण ही गंभीर परिस्थितींत जेन्ना आख्ख्या संवसाराक ही पिडाशी पडल्या तेन्ना आमकां इगोजेंत येवंक मेळना. पूण आमचेच भितर आमी तुका सगळी खालतिकायेन नमस्कार करता. तुवें म्हटलें, संवसार सोंप पर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसतलो. आनी खरेंच उंड्याच्या रुपान तूं हाजीर आसाय म्हूण आमी सोत मानता. तूं आमच्या सांगाता आसाय, तूं आमकां सांडून वचूंक नाय. अदीक करून उंड्याच्या रुपान तूं आमच्या सांगाता रावताय. सगळी खालतिकायेन आमचेच भितर तुका नमस्कार करता आनी तुजी आसणे भोगता. मोगळो जेजू, ह्या वेळार तुजी काकुतीक आमी उलो मागता. ह्या संवसारांत तुवें आमकां जिवीत दिलें आनी जिविता बरोबर जायतीं देणी फावो केलीं. पूण जायते फावटी तुज्या सांगाता वेळ सारूंक आमी चुकल्या. आमचें ध्यान मोन ह्या संवसाराचेर गेलें. आमचें ध्यान मोन दुडवांचेर गेलें. आनी ह्या पासत तुका आमी फावो तो वेळ दिवंक ना. आयज जेन्ना आख्खो संवसार ही पिडेक सांपडलेलो आसा, आख्खो संवसार पिडेंत आसा, तेन्ना आयज सगळीं आमी जायतीं जाणां घरांत उरल्या. जायत्या जाणांक दुडवांचे प्रश्न, जायत्या जाणांक काम ना, जायत्या जाणांक सारकें जेवणूय ना. ह्या वेळार आमी तुजे मुखार येता जेजू, कित्याक तूं एकलोच आमचो आसरो, तूं एकलोच आमचो बरवासो. तुजे विणे आमकां आनी कोण ना. आमच्या सांगातात राव. ह्या वेळार आमचे बोगसणे आमी मागता. जेजू, आमी तुका जायते फावटी अपमान केला. आमच्या भावा भयणाक सवें आमी मोग दाखोवंक ना, आमी काकूत दाखोवंक ना, आमी तांकां बोगसणें दिवंक ना. जांचो राग आमच्या काळजान आसा त्या आमच्या भावा भयणींक आमी तुजे मुखार हाडटा आनी तांकां भुगोस म्हूण मागता. ह्या वेळार आमचेय दर एकल्याचे पातकांचें बोगसणें आमी मागता जेजू. आयज आमी कुमसार जावंक वेतेना जाल्यारूय आमकां मेळना. आनी ह्या पासत आमचेच भितर वचून परत तुजे मुखार आमी आमच्या पातकांची दूख धरता आनी आमच्या पातकांची माफी आमकां दी म्हूण मागता. आमी चुकल्या सायबा, आमकां भुगोस. ह्या वेळार उगीच रावन आमच्या पातकांचो उगडास करुया. जेजू, व्हड आमची पातकां, सोबार आमची पातकां आमी तुजी काकुतीक उलो मारता. आमी जी आज्ञा तुवें दिल्ली एकामेकाचो मोग करात ती आमी पाळूंक ना. दुडवांक लागून, सुवातीक लागून, गिरेस्काये पासत आमी दुसऱ्याक अपमान केला, आमी दुसऱ्याक दुखयला. जावं आमच्या उतरांनी, जावं आमच्या कोन्यांनी, जावं आमच्या चिंतनांनी आमी दुसऱ्याचेर घराणें घातलां, आमी दुसऱ्याक दुखयल्या, आमी दुसऱ्याक अपमान केला. ह्या पातकांचे आमी बोगसणें मागता. जी पातकां आमी केल्यांत, जावं चिंतनांनी, उतरांनी आनी कोन्यांनी, तांचें बोगसणें मागता. जें बरें आमच्यान करूंक जातालें आनी तें आमी करूंक ना ताची आमी माफी मागता. जेजू, आमकां भुगोस. मोगळा जेजू, ह्या वेळार आमी मागता सगल्या पिडेस्त भाव भयणां पासत. ही पिडा गोंयांत, गोंया भायर, भारतांत आनी सगल्या संवसाराक शिंपडलेली आसा. तर आमकां तुजो पेकोणेचो हात लाय, कित्याक तुवें पिडेवंतांक बरें केलें, तुवें मेल्ल्यांक पासून जिवे केले. मोगळा जेजू, सगल्यांची पिडा, सगल्यांचे कश्ट, सगल्यांचे त्रास आमी तुका उबारता. जायतो लोक पॉझिटीव मेळटा, जेजू तांकां नॅगेटीव कर, तांकां बरी कर. जायतो लोक मरूंक लागला आमच्या गोंयांतूय. सायबा आमकां वाटाय, सायबा आमकां पाव, सायबा आमकां भुगोस, आमकां जिवीत दी. तुजेरूच आमचो विस्वास. तुजे बगोर आमच्यान जिवंक जायना. सायबा, तुजो पेखोणेचो हात आमकां लाय. तुवें आमच्या घरा येवची आमकां फावना, पूण एकूच उतर मातुलय आनी तुजो चाकर बरो जातलो, आमी बरी जातल्या. सायबा, दुसऱ्यां खातीर आनी आमचे खातीर आमी मागता, तुजो पेखोणेचो हात लाय, आमकां बरी कर आनी पिडा नपयत कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता जेजू. आनी कोणाच्यानूच पिडा नपयत करूंक जावचें ना बगर तुज्यान. जेजू, तुजो पेखोणेचो हात पाटय, तुजो पेखोणेचो हात लाय आनी आमकां सगल्यांक बरी कर आनी आमकां सगल्यांक ही पिडेंतली वाटाय. जायतीं जाणां आमची पिडेंत पडटात सायबा, आमकां पाव.
ह्या वेळार तुजो आशिर्वाद आमचेर घाल. आमीन.